आजी आमगेलोटू केरळ कण्णानोरदकून सुरेश भट मामू आमगेलोट आसाची तांणी तांगेल पुत्ताल खातीर आमगेल गांवाक तांगेल एकसंख्य खासगी कार्यक्रमा खातीर आयिल्लेची तशींच आयिल्ल्याक एक कारकळ पडुतिरुपती वेंकटरमण देवळाक एक भेट दिवन वचचें म्हणून तांगेल मन जाल्लें तशी आमकां हांगा उलोवचें मेळ्ळेची तांगेलें कण्णूरांतू खंयची देवस्थानां आनी केरळांतू कण्णूरा सुತ್ತमुत्त खंयची खंयची देवस्थानां आसा म्हणल्या विशयांतू तांणी एक म्हायती दिताची सुरेश भट मामाला उलया भट माम नमस्कार नमस्कार धन्यवाद तुमकां पण प्रथम जावन आमगेले हे पेंटेचे वेंकटरमणाक शास्त्रांक नमस्कार मागीर हांव येयलो कण्णूर रातकुनद हांव एक उडपाक मागीर एक चेल्ल्या अवश्य खातीर हांगा पाविलो आतां उडपा येतना म्हाका आज एक दिसलें आमगे एक कारकळचे देवाक एक भेटूंक म्हणून तशी आज हांगा पाविलो आसा तशें मामाक मेळ्ळेलें आसा मामान प्रितीन जावन मिला सांगलें कसं म्हणून दोन तर तुमी देवळाक तरी उलोवक आमगेल्या समुदाय आशिल्ले देवळा खातीर उलोवक म्हूण सांगून ताणें म्हाका बारीची संतोश जालें चांग एक विशय कण्णूरांत तुका आमी एक आत्ताचे जनरेशन पळयतना कांय 170 नंबर्स येता मेसेज 170 180 फुडें दवरून आमगेलें देवळ आशिल्लें आमगेलें मलगडान हाडलेलें देवळ तें मुर्ती घेवन आमी गोंयांतून आयिल्ले म्हूण तशें तें एक खबर मेळ्ळी आमकां मलगडातून मलगड जो मनीस येयलो कोण म्हळ्यार वेंकटेश भट तशी मुगेलें 7th जनरेशन आतां मुगेले चेल्लो वेंकटेश भट ताका नांव घातलें वेंकटेश भट म्हणून कांय एक 190 200 इयर्स जालां आसतलें आमगेले मेन डायटी खंयचे म्हळ्यार देवा वेंकटरमण महामाया टेंपल आसा महामाया म्हळ्यार नवरात्रीक 9 दीस तिका आचरण कोणी वस आतां फुडें पंचलोहामूक आशिल्लें महामायेलें आतां एक 10-12 वर्स जालें प्युअर भांगराचें मूक आतां मागीर दर्शन आशिल्लें आमगेल्या गांवांत आतां दर्शन राबून 5 वर्स जालें कट्टे पुजेक म्हळ्यार लास्ट महानवमीक आमी महाकाळी रूप बरोवचें आसा ते बारीच एक व्हडलें एक श्रेश्ठ जावन आशिल्लें एक पूजा आतां महाकाळी अम्माल पूजा आनी ताका ते पूजा अष्टमांगल प्रश्नार सांगिल्लें कसं म्हळ्यार ते एक पूजा ते दीस केलेले ताजें एक फल सगळे एक वर्साक मेळटा म्हणून तशी एक आचरण करून आमी मलगड 2 आचरण करून येयले एक महाकाळी पूजा आतां थंय चलतर आसा बारी वैभवार चलता ते मागीर नवरात्रीक आमगेले कण्णूरांतले आसपास जण पुरे बायल लोक आसा आनी पुराय येवन वेंकटरमणाकय तशी मामायामाकय भेटू आसा तशीच परगांवतले लोकय विश्वास दवरून आमगेले देवळा येवू आसा आनी 9 दीस समाराधन आसा मागीर कार्तिक पुर्णव आसा मागीर बाकीची विशेष पूजा उत्साही साकर आसा आमगेले देवळांत तशी आमगेले देवळा लेगी जावन कण्णूरा लेगी जावन मागीर आसा तळशिरी पेंट आसा तळशिरी म्हळ्यार आमी तांणी साकर सादारण एक टायमार येयलो आसा थंय देव खंयचे म्हळ्यार लक्ष्मी नरसिंह देव आतां लक्ष्मी नरसिंह देव म्हळ्यार व्हडलो देव आनी ते मात्र न्ही हे आसा खंयचे ध्वजकंब आसा तशी ते पूर्ण क्षेत्र म्हणटाय पूर्ण जावन आशिल्लें क्षेत्र म्हणटाय आमगेले कण्णूरचें क्षेत्र एक मठम आसा म्हळ्यार आमकां हे ना खंयचे ध्वजकंब ना तशें तांकां ते तेर आसा कोड्याळचे 13 दिवसूच आतां तळशिरी देवळांत थंय 7 दीस तेरू मागीर थंय एक विशेष कसं म्हळ्यार तेरू आनी कार्तिक पुर्णव म्हळ्यार भारी विशेष आमगेले आपशी जनपद ಸ್ವಲ್ಪ चड आशिल्लें गांव आतां साधारण कितले आमचे केला आसाची तळशिरी साधारण एक 280 280 जण लेख आसताले तुमगेले हांगा 160 180 170 180 मागीर आमगेले हे बघा येताना पैनूर आसा पैनूरांत थंय साधारण पैनूर म्हळ्यार कण्णूरचे जण कण्णूरांतून फुडें दोन चमकल्ले जण तशें तांणी थंय चांग डेवलप जावन तांणी एक 50 वर्स जाल्ले फुडें थंय एक विठोब रघुमाई देवळ थंय तांणी केल्लें आसा ते बारीशी छंद रितीर चलता मागीर शिल्प कण्णूरांतून हे बघा येताना कांजंगाड आसा 70 किलोमीटर कण्णूरांतून 70 किलोमीटर आसा ते लक्ष्मी वेंकटेशू तांकां ते कार्तिक पुर्णव भारी वैभवार चलता तशीच नवरात्री थंय वैभवार चलता बाकी चांग दिवस आसा करते चांग उत्सव की चांग जनपद मेळटा सप्ताह आसता सप्ताह एक व्हडले कार्यक्रम आतां सप्ताह चलता फेब्रुवारी दिस म्हाका हय सप्ताह चलता ते मागीर थंय आतां देवळांत हे डिमॉलिश केलां स्वाम्यान येवन पुनर नवे एक देवळ थंय बांदताय ताजे प्रोजेक्ट चलतर आसता मागीर ಸ್ವಲ್ಪ कोण येता आयल्यार कासरकोड वरदराज टेंपल आसा थंय विशेष जावन सप्ताह वता मेन मागीर बाकी उत्सव आसता तशी मागीर टेलिशिर्स तांचे आमकां जाल्यार कॅलिकट कोळिकोड म्हणटाय मलयाळान
कॅलिकटान थंय चांगजेन पद जागत कॅलिकटा मेन कसं म्हणल्यार आमचे गेल्याक फुडें ज्वेलरी शॉप आशिल्लें थंय विठोबर कुमार येता थंय मोहनदास नायक म्हळ्यार तांगेले एक आजेरी थंय एक देवळ बांदिल्लें आसा तांगेल्या मलगडाना विठोबर कुमार म्हणून मागीर आत्तां ಸ್ವಲ್ಪ काळ जालें थंय एक काशी मोटो आसा ಸ್ವಲ್ಪ हें वेस्टील म्हळ्यार जागारी एक 8 किलोमीटर तेतून स्टेशनातून एक 8 किलोमीटर तांदूळ थंय विठोबर कुमायची थंय वैभवारची महिन्याक कार्यक्रम चलता सत्यनारायण व्रत तशी बाकी अशें फंक्शनां चलता मागीर ಸ್ವಲ್ಪ ते भागाचे म्हणल्यार आलिपी जाल्ले कोचीन जाल्ले ते भागा सगळं बारीची ते भागांत व्हडले विशेष म्हाका गोतना जाल्यार 8 म्हण आयकला आमी कोचीन तशी आलिपीन थंय लक्ष्मी नरसिंहाल देवळ आसा ते मागीर तुरूर तेज्या कारणान सगळं मस्त आमचे जनपद आसा आमगेले केरळांतूर म्हाका दिसता चड जनपद त्या भागांत जाता आलेपी आनी मटांजेरी आनी एर्नाकुळम कोचीन त्या सायडान जाता मागीर ह्या सायडान मागीर मंगलोर जालें तुमगेले गांव कर्नाटका स्टेट आमगे स्टेट न्ही तें मंगलोरचे विशेश सगळं तुमकां कळटलें मागीर कुंबळा म्हूण आसा वीर विठ्ठल क्षेत्र कासरगोडा लग्गी जावन थंय केरळांत थंयची थंय बारीची वैभवारची तांगेले कार्यक्रम चलतर आसा थंय एक्कोच म्हूण दिसता म्हाका तांच्या विशेष म्हाका गोतना इतलें सांगू न्हू म्हाका हे तुमगे मम्माल नांव देवराय प्रभू देवराय श्रीमान देवराय प्रभू मामू परिचय जाल्लो आसा ताणें एक जर्नलिस्ट कसले जे आज एक चांग एक संदर्भ मेळ्ळो आसा सगळे अपासय तुमकां हे गांवतील सर्व जाणांक एक धन्यवाद सांगून तशी ती देवाक हे वेंकटरमणाक किंवा तिरुपती वेंकटरमणाक साश्टांग नमस्कार करून मिगील 2 उतरां हांव सांगून रबयता